सांताना मायेक नोवेलाचे मागणी एक ओनूत वंती सांत आना तुका उलो मागतेल्याची चुचुरे कोत्तेली आनी कोत्र्यांक सापडलेल्याची मोग कोत्तेली माये म्हज्या विघ्नाच्या बारात चेपोन हांव तुज्या पांयां पडटां लांबिकायेन मागून तुजे लागीं ह्या गरजेच्या वेळार म्हाका पाव पोले माये हांव कसले उचलणेक सापडला तो आनी तुज्या आसल्या काळार ह्या वेळार तूं म्हाका घे तूं वळटताय माये एक देख आनी नमुनो क्रिस्तांव गोराब्याचो सोद शेकून जे तुज्या गोराब्यान वसल्यात तेच आमच्याय गोराब्यान वसोशे मोग गो बायले मदें ओचोण्यो आडकुळींनी सोंसणीकाय बरी रीत रोवीस भुरग्यांक वावराचो मोग देवाचो मोग आनी भक्तीपणाची आपुलबाय आनी सोद शिकून जे गोराब्यार कोत्ता संवसारांत सुकेज आनी देवाक मानता तसले म्हजें मागणें आनी गरज गांव तुजी तुवे भागीवती आंकवाल मोरये मुखार आनी तशेंच तूं तें गांव तुज्या नातवा जेजूच्या सिंहासना मुखार ताका मेलच्या बरो फूल आतां हांव मागतां ती वस्त म्हाका मेलो सोड ताची फाट तूं सोडूं नाका पूण सप्तां आदी मेलून घे म्हाका बाग एका दिसाक पावच्या सोतार आनी मोरयेच्या आनी सोमेस्तांक साताच्या सांगाता सासणाच्या सासणांक वाकांच्या ताका आमेन ए बोरवे सांत आना आवय तिची जी वर्तता आमची जिवीत आमचें अमृत आनी आमचो परमासो विनोदी कर आमचे पासून आनी आमी मागता ती वस्त आमकां मेलो शिको हांगा तुमकां जाय तें मागची ए बोरवे सांत आना आवय तिची जी वर्तता आमची जिवीत आमचें अमृत आनी आमचो परमासो विनोदी कर आमचे पासून आनी आमी मागता ती वस्त आमकां मेलो शिको ए बोरवे सांत आना आवय तिची जी वर्तता आमची जिवीत आमचें अमृत आनी आमचो परमासो विनोदी कर आमचे पासून आनी आमी मागता ती वस्त आमकां मेलो शिको एक आमच्या बापाक एक नमन म्हणूया आमी सांत आनाच्या मानान म्हणूया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज कायम तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिराय आसा आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची बदकां पळोवस आनी आमकां ताणें पडूंक दिवं नाका कपाटांतली आमकां नमान देख कृपे बोलिली सर्वेस्पोचे ताय आसा उस्त्र्या मदीं तूं सुदो आनी सुदो तुजो पूत जेजू भगिनी बरे देवाची माय आमच्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार मोय बापा पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक मागीर आतां आमी सदांच सदां आयज आमच्या महा दोन प्रांतांत आमी नॅचरल फॅमिली प्लॅनिंग व सोयवा परमणे कुटुंब येवजण प्रचाराचो आयतार समारोप
नॅचरल फॅमिली प्लॅनिंग म्हटल्यार देवा सांगाता लग्नीक मोगाची सोबरवणी न्हंय आड वचपाक आयचो सेवादूत बऱ्या मनशाक आपल्या बापाच्या राजान सुर्या वरवीं व्हर जायतली म्हूण आमकां स्पश्ट करता घोव बायले आपल्या लग्नीक जिवितान घोव करून गोडटात आनी भुरग्यांक सोलमां काडून आनी भुरग्यां मदीं अंदो दवरून आयज पवित्र सभा खेरीत भाशेन उलो मारता तर सेवा धर्मांतल्यान देवाचो संदेश आयकून आनी जिवितांत पालून लग्न जाल्ल्यांनी आपल्या संस्कारीक जिवितांत विस्वासी रावन बापाची कृपा ह्या मिसान मागुया. आयज आमचो तिसरो दीस 7 आनाच्या नोवेनाचो. आयज हो विशय उगडास करता 7 आना भाशेन जागृतायेन जिविताची पावलां मारून गेल्ल्या गोवाक जावया. आमची पातकां उडकून घेवया. केन्नाय केन्नाय आमच्या जिवितांत दूख येता, गोश्ट येता, आडकुळे येता, तेन्ना देवाचो शिल्ली पोस घेता पूण देव आमकां साडिना. देव पातक्याचो मोग आनी आपुरबाय करता. तर ह्या वेळार भोगसवाणें मागुया. म्हणून हांव पातकी सगळीं म्हणुया. तुका बाबा बनिनो म्हजो गोंयांत जाल्लो सांगता मनाची तंत्रान जाल्लो वायटांनी बरें सोडून हांवें सारकी पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो गूढ अपराध. ह्या पासलो चलान सांगपाक मेळ्ळी सगळ्या युद्धांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा बनिनो म्हजे खातीर आमच्या सरेस्तारा देवा लागीं विनोदी करात म्हणून प्रार्थना करता. सोर पदवेदार देवा आमची काकूत करून आनी आमची पातकां बगसून आमकां शासनाच्या जिवितांत पावून.
जेजू मुखार घालता. कॅटलीन एन पेरेरा म्हज्या वर्साचो वाडदीस. तेच भाशेन जोसुआ आनी निश्टन रॉड्रिगीस हांचोय दोगांचोय वाडदीस. आनी तेच भाशेन युरोपियन डायसेंट फॅमिली आनी कोणें मागूंक लायला प्रार्थुया. देवा, तुजेर मागे गेल्या तूं सांबाळताय. तुजे कृपेच्या देण्यानी ताका अदीक अदीक कर. भावार्थान गर्मशान आनी मोगान ताका उर्बेवंत कर. आनी तुज्यो आज्ञा सदांच पाडून ताका तीर आनी साबूत करून दवर. ही आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुतान येशू क्रिस्ता वरवीं पवित्र आत्म्याच्या कोणान जेता राजवत करयता देवा सासणाच्या सासना. पुस्तकां वेलें वाचप. सगळ्या वस्तूचो सांबाळ करपी तुजे भायर आनीक दुसरो देव ना. तुवें मोहीत करून नाय म्हूण दुसऱ्या खंयच्याच देवाक तुवें हिशोब दिवपाची गरज ना. तुजे नितीच्या मुळार आसा गोठार. तूं सर्वा सोबताचेर रायपण चलयता तें तुका सर्वताय दुलो बोहोळ करता. तुजे सोर पुर्वेदार कोण मानून तूं तुजें बोल दाखयताय. तुका ओळखून घेना ताची उर्मोटाय तूं ताच्या तोंडार मारताय. पूण तुका इतलें बोल आसून तूं दुर्बलायेन नीट करताय. भरपूर मधुरायेन तूं आमकां चलयताय. तुका खुशी आसल्यार पुरो. जाय तें करून तुका पदवी आसा. अशें करून प्रमाणीक मनीस पेल्याताय कसो मनशालो जावचो हें तुवें तुजे पोरचेक शिकयलें. आनी पातक केल्यार पातकाची खूण तूं दिताय म्हूण तुज्या भुरग्यांक तुवें बरवसो दिलोय. देवाचें उतर हे. देवाचे उदोरकार. आमचो साबाब तूं सायबा दुलोक आनी कोणवालो. सगळीं म्हणोया तूं सायबा दुलोक आनी कोणवालो. कितलो म्हूण तूं दुलोक सायबा. कोणूय उलो मारीत जाल्यार माये मोगान ताका पावताय. म्हज्या मागण्यांक कान दी सायबा. उलो म्हजे विनवतीचो आयकून तुमगे सर्वेश करा. साबा तूं सायबा दुलोक आनी कोणवालो. तुका नमान करच्याक सायबा सगळीं राष्ट्रां येतलीं आतां. तुज्या नांवाक भोव मान दितलीं. कित्याक तूं तर सर्वेश करा. तुज्यो कोन्यो वचपाच्यो. तुज्या बगर आनीक देव ना. साबा तूं सायबा दुलोक आनी कोणवालो. सायबा तूं देवाक काकुतीचो. रोखडोच आमचेर झोलूंक येना. मोग विस्वास तुज्या काळजांत म्हाका पोडे कोर चुचुरे. तुज्या बोळान गोड कोर म्हाका चाकोरणेच्या पुताक निवार. साबा तूं सायबा दुलोक आनी कोणवालो. भगवान पाऊल रोमकाराक बरयलेली चिटी वेळी वाचो. बाबा पयल्या ओत्मो आमची असक्तायेच्या आदाराक येता. तर फावो ते भाशेन कितें मागची तें आमी नकलो. देखून उतरांनी उचारून जायना तसले हासकार सुस्कार सोडून ओत्मो आमचे खातीर आपुणूच विनोद करता. कागजां तपासून वळखता तो देव ओत्मो कितें मागता तें बरें जाणा. कित्याक देवाचे कुशे परमणे तो पवित्र केल्ल्या पासत विनोदी करता. देवाचे उतरे देवाचे उदोरकार. उतरांत विनवया. Sus
हांव तुका दिवासतां कित्याक सुर्गीच्या राज्यांत गूट तुवें ल्हानांक उक्ते केल्या. Сурбічко тумче совий асу, Maria Cormone Gesù Cristo Gesù Bortoma, वाचपाचो आटा लुणी येसूर दोन्ही बराबर वाडविनी. जेजून आनी एक वपार लोकां गाडी आपल्या शेतांत बरें बी मोपलेल्या एका मनशा परी सर्गीचें राज. सगळे न्हिदलेले आसतना ताचो दुस्मान आयलो आनी गोवा मदें नेरूय मोपून गेलो. शेत वाडोवन कोणशे येतोच नेरूय दिश्टी पडलो. गोरकाराच्या वावराड्यांनी ताचे सश येवून अशें म्हणलें, दोनया तुज्या शेतांत तुवें बरें बी मोपलोलें न्हय? तर तातूंत नेर खंयचो आयलो? ताणें अशी ताका जाप दिली, हें दुस्मानान केल्लें काम. चाकरांनी ताका विचारलें, आमी वचून शेत नडलें तुका जाय? ताणी जबाब दिलो, नाका, हेर उंटांनी घोडेक तुमी त्या बराबर गवय उंटाई. लुणी येसोर दोनी बराबर वाडोवनी आनी लुतात तेन्ना पयलो नेर एकठांय करून उज्याक लासून कातय. ताची पेटकुल्या बांदात म्हूण मागीर गोवा मुशा कोड्यांत घुरात म्हूण हांवें लुटोल्याक सांगतलो. जेजू क्रिस्ताचे शिव वर्तमाने जेजू आमकां वपारीनी सांगता तेच भाशेन आयच्या शेतांची नेराची आनी बऱ्या बियांची सोर भोंवतणी नोंदोर मारल्यार आमकां दिश्टी पडटा आदी कितलो लोक वावर करतालो, शेतांत वचताले, नोडटाले. पूण आतां घोडीक तांकां मुणें जालां, ते सगळे ऑटोमॅटीक मिशनरी आयल्या. लुंवपाची, शेत लुंवपाची, वचपाची हे भाशेन आज फुडें थोडी शेतां पाड आहा मनशाचो वावर ना देखून. आनी जेजू दोन वस्तूच आमकां ओपारी सांगता. पयले सुवातेर एक मनीस बी भोंवता आसतना थोडे बी कांट्यान पडटा, थोडे पडपाचेर पडटा, थोडे बरे जमनीर पडटा. जे तोडपाचेर पडटा ते बरे भाशेन किलो ना, कित्याक ताची दावां जमनीक रिगोना. दुसरे कांट्यांनी पडटा ते वयर सोरना, कांट्या दाबून चेपून दवरता. तिसरे सुवातेर बरे जमनीर पडटा, ती बरी पिकावळ दिता. तेच भाशेन आयचे शुभ वर्तमान आमकां उगडास करता. कोणेका मनशाक बरें बी भोंवपलेलें न्हिदलेलो आसतना कोण येयलो आनी देवी भोंवलो आनी हे भाशेन दोनी वाडोत गेली. आनी तेन्ना तो मनीस म्हणटा, हांवें बरें बी भोंवलेलें न्हय, हें खंयचें आयलें? पूण दुस्मानान ताचो घात केल्लो. दुस्मानाक नाका आसलें, ताका बरी पिकावळ जाल्ली. नाटकायेक ताणें वावर केलो आनी हे भाशेन तो पयस गेलो. पूण आमी जायते पावट कितें बरें जाता तें चिंतिना दुसऱ्याचें. आमकां नेसाय जाता, आमकां नाटकाय जाता आनी हे भाशेन आमी दुसऱ्याचे पाळ घालता. तर जेजू आमकां उगडास करता की आमी दुसऱ्या सगळ्यांक बरो मोग दाखोवं, दुसऱ्याक बरें करूं. तर हेंच आज वाचपाक आमकां उगडास करता. आनी पयलें वाचोवपाक आमकां उगडास करता, ज्या मनीस पातकी आहा त्या पातक्याचो देव मोग आनी आपुरबाय करता. दुसरें वाचोवपाक उगडास करता, मनशाक नॉल फकत कूड आहा पूण ओतमय आहा, तर आमी ओतम्याचोय परामर्श करुया. तर हेंच आज जेजू आमकां उगडास करता. तर सांताना भाशेन आमी जावया
सातानाक हुस्को आसलो आपल्या दुवेचो, आपल्या नातवाचो, तांचो सांबाळ केलो, तांचो परामूस केलो. हेच भाशेन जायतो लोक तिचे मोजोतीन हांगा येता मागूंक, कित्याक भुरग्यांचें नेणें. जेन्ना आमी एका घरांत भितर सरलीं जाल्यार पयलो विचार करता कितलीं भुरगीं काय म्हूण, नाजाल्यार उणेपण भोगता. भुरगीं आसा जाल्यार खुशालकाय आमी सांगता म्हजे 2 भुरगीं, 3 भुरगीं, 7 भुरगीं, आनी ही खुशालकाय भुरग्याची. थोडीं भुरगीं ना देखून ह्या आमच्या सांतानाचें येता तवशी घेवन, कित्याक तवशगी आनी म्हाका भुरग्यांनी. तर आमी ही तयारी करता 9 दिसांची. आज 3 दिसा पावल्या. तो सांतानाचे मोजोतीन आमची मागणी देवा मुखार घालून आयच्या दिसान मागुया. Sukmata Dewa, Surgudara Bapa, Saudara Indonesia Besar, Indonesia Besar, स्वामीच्या स्वाम्यावर बिंतो तो पवित्रांना निवडून समावून सांभाळला. आभार मानिता सांभाळला, औषधात काळात आणि रोज होते त्याचा पुरस्कार सोडला. तोपर्यंत निघे गेलो तोमेल्या मोल्या देवलो शिक्षा आणि आपलं जीवन चाललो. स्वर्गात चढलो सर्वोत्तर देव पिता जीव्या शरीराची मुक्ती करत होतो. सत्माता पवित्र आज्ञा कॅथोलिक पवित्र सभे भक्तांचा इच्छा भक्तांच्या संस्काराने मी वाटसो ह्या संवसारांत एक वाट चलता स्वर्गीची. ही वाटे आसतना आमकां गरज जावं पुरीची जावं आत्म्याच्या वस्तूची ही सगल्यो गरजो आमी जेजू मुखार घालून पवित्र सोबेच्या वडिलांनी घोराब्यान सवय केली तुझको दाखोवंक, जिविताचे मोत शिकोवंक ताका पवित्र आत्म्याचे देणे मागुया. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी लोक जातल्या देवाचे बांदावळी परमणे जिवोवंक सोंपेपणी दिवंक आनी संवसारांत वसली मोन्नाची संस्कृताय पयसावूंक वावुरल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. गोरबेस आसलेल्यो आवयो आपल्या भुरग्यांच्या जल्माक आशून रावता. ताका शांतीताय आनी बरी भलायकी फावो जावंक आनी बरेपणीन आपल्या भुरग्यांक जल्मान हाडूंक बापा लागीं मागुया. फाटल्या कांय म्हयन्यांनी एक नवो रोग उप्रासला आनी हाचे खातीर संवसारांत जायती उसाबळाय भितर सरल्या. लाखांनी लोक पिडेंत आसात आनी कोश्टवता आनी 4 लाख अदीक लोक मेला. ह्या नव्या रोगाक बेगीच उपाय निगा घेतल्यान सोंसणीकाय आनी गोठाय पिडेंत कोश्टवतल्यान वेगीच पेकोवणी आनी मेलेल्यान शासनाचें सूख फावो जाल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. साताना जागृतायेन जिविताची पावलां मारून जियेली. आमी आमचे जिवीत देवाच्या पावलांनी पावल घालून चलूंक जेजूक नीज गोवाय जावया. देवाची तत्वां आमच्या जिवितांत मांडून हाडूंक आमकां बापाचो आदार मागुया. सगळे आमच्या काळजांत मनात जी मागणी आहा ती आमी जेजू मुखार घालुया. जी पिडा आयली ती पयस करून मागुया. सातानाच्या मजतीन जे आमी कितें मागता तें पाव करूं. प्रार्थना सर्गीचे बापा, जुंय दोग कोत्याक तुज्या नांव एकठांय केल्या ताचे मदीं हांव हाजीर आसा. तोच तुजो पूत आमचे मदीं हाजीर आहा. तेच क्रिस्ता आमच्या समेया वरवीं.
म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचेंय बलिदान सोर पळोवपेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं मागात. हे तुमच्या साधने बलिदान आपल्या मनाकानी मिळवी आमच्या नाकी पवित्र विचाराला सर्वस्व मानवी. सर्वेश्वरा आनी मागा वेगवेगळ्यो बोलयो तुका भेटोवंक तुजे गरजेक तुवें फरमायलें. त्यो सगल्यो आतां सोंपोवन जेजूच्या एकाच बलिदानान तुवें सोपुनाक पावयलें. तो जेजूचो येवन आज आमी तुका भक्तीन वखदां तो दयान तूं मानून घे. आनी जशें पुर्वीं आदलाच्या देण्याचेर तुवें आशिर्वाद घालोय तशेंच आतांय आमच्या जण एकल्यान केल्ली भेटोवणी पवित्र कर आनी ती सोमेसाच्या सोडवणीक फायद्याची जावनी क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवय आसूं. आमची काळजां उबारूया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेश्वरा पवित्र बापा सौर पदवीदारा आनी शासनाच्या देवा सौर काळे आनी सौर ताय जेजू क्रिस्ताच्या सगळ्या वरवीं आमी तुका दिन वचूंक पावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. फाटकी मनशाची दया करून ताणें आंकार मारिताक जोन घेतलो. पुरसाचें मरण सोंसून शासनाचे मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनो जिवन जावन शासनाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून देवदूतां भक्तां बराबर आनी सर्गीच्या सोल नोलवां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरोधोनी गायता. बाबा खरंच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची जोड तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंडियानी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कोश्ट आनी ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, तुमी सोमेस दियात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमची बसत समोर म्हजी. तेजपणी जेवण जालो ताणी काच घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आतले पिया. ही म्हज्या रगताची काच. नव्यानी सासणी कराचें हें रगत. आदकाचें भक्षणें मेळटा तुमचे पासत आनी सोमेस मनच्या पासत तें बावरोतें. हे म्हज्या उगडासाक करा. भावार्थाचो गुटकर गवटोया. बाबा
जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडक आनी सोडवणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिनवसता आनी जेजूची कूड आनी रोगत शिवलेल्या आमा सोमेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा, आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बायकोन बापाक, लिपनेर आमच्या गवळी बापाक आनी सगल्या यात्रिकी वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरमसो धरून मेऱ्यान त्या आमच्या बावण्याची काबूत कर. ताका तुजे इश्टावदीत मारल्याक समेस्तांक तुजे बोरचोडी तुमकां मोड पळोवंक पावक. आमा समेस्तांनी दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मारे देवाचे माये सांगातीक तिचो पती बायगोन जुजे बायगोन दर सांजवात आनी सोर काडी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर शासनाच्या सुखांत आमकां वाडोली. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्मेच्या एकठांय सर्वोदरार बापाक सर्वलोकांनी वैभव तुका शासनाच्या शासना. जेजू शिशान येवन तागो दोंगरार गेल्लो ताका मागणी करूंक शिकयतालो. हेच मागणें आमच्या घराब्यांत शपाय शमान वैभवान आमकां शिकयले. तेच भाशेन बायकोन फ्रांसीस शावियर येवन जावपास देवास बाद आनी दुसऱ्या गांवांत वचून हेच मागणी शिकयलो. तें म्हणुया आमचे बापाक. आमच्या बाबा सगळीच्या तुझे नाम पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी सदा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे इतलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तारणेक पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. सर्वेश्वराक सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत संस्कार आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरमशान नोंदरेता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतली वाटाय. कित्याक आसता सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचे न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावटाचे दिश्टिका आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो येताय राजो चलयताय शासनाच्या शासनाक. सोम्याची शांती सोदांबा तुमचेय सोबे आसूं. तुमचे सवय आसूं. एकामेकाक मोगान जेजूची शांती दिवया. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. हांव स्वर्गांतल्यान देंवलोलो जीव उंडक. जो कोण उदक खाता तो म्हज्या सोबे रावता आनी हांव ताचे सोबे रावता. जी कोण प्रार्थना घेतात ती खरें सुख. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या कातरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्त रसोला वेळार गायन करुया. सोय प्रिती मोग वसता. Hector
म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोल मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या ओतम्याक शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुज्या बोल अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोले पुरी हांव तुका वेळ मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटा. तुजी सोरशिल्लो कोडसोरून केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुज्या भुरग्यांचेर माय मोगाचें दिश्ट घाल. स्वर्गीच्या देणेन तुवें आमकां मोडल्यान तर आदल्या पातकी जिवीत साडून तुज्या भुरग्यांक सोबतात वसलें नवें जिवीत दवरूंक आमकां कृपा दी हें आमी मागतां क्रिस्ता आमच्या समिया वरवीं. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसूं. सोड पोतवेदार देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचे आशिर्वाद घालून वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन ह्या मोगान तुमकां धाडटा. प्रार्थुया. सर्वेश्वर आमच्या पूर्वजांच्या देवा, भाग्यवंतोगी गाना मनीसांतल्या तुज्या पुताची आवयची बापूनी आवय तुवें केली. ताचो आनी आमच्या जोड्याच्या पूर्वजांचो मानान आनी मोगान उदास करून आमी तुका दिन वाचता. ताच्या मागण्यान अंजकीन क्रिस्ती कुटुंबांनी आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक तुज्या आपण्यान पाळोवन येवन उदार मनान तयार करूं आनी तुवें तुजे खोशेक बासायलो सोडून आमा सोमेस्तांक मेळो म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं.
Amen.